सतीश फाटल्या दिसांनी मी एडमिनिस्ट्रेटर गेल्ले माझे घर ह्या एका खातीर आनी ते सगळ्यांक हें केलें तो प्रोसेस खंय पावलो कित्याक विरोधक सांगताले की हें जावचेंच ना म्हणून आनी सरकारान काही सनदी दिल्यो आनी तुमचे ज्यो 350 घरांचो जो प्रश्न आसलो तुमी सदांच आवाज काडटाले हेजेर हें आतां खंय पावलां सद्या म्हणून तें म्हाजें घर चालीक आसा काय कितें तें मातशें सांग. 2025 अंडर 372B कोमनीदाद खाली हांव कोमनीदादी उलयतां. कोमनीदादी खातीर जो पळय म्हजें घर एक क्रायटेरियन जे तेंच्यांनी एक स्कीम हाडलेली ती 2025 मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेका ही खंय तरी एक विधायक एमर्जन्सी असेंब्लीन हाडचो पडलो आनी ती चालीक लागपा खातीर ती स्कीम तेंच्यांनी फॉर्मां बसून वाडली. आमच्याच पंचायतीन तेंच्यांनी हें उक्तावण केल्लें जे इनॉग्रेशन केल्लें फॉर्मां वाडपाक. आतां ती फॉर्मां जाल्या उपरांत सगल्यो जवळ जवळ म्हाका दिसता 150-200 फायली आमच्या नॅशनलान ऑलरेडी जाल्ल्यो आसा. तितून थोड्यो लोकांचो भार घेवन हांवें त्यो फायली रेडी केल्ल्यो कित्याक प्रोसेस हो तितलो सोंपो नासलो. तो प्रोसेस खंय ना जाल्यार खंय ताका खूब वाटचाल आसली. जेन्ना ह्यो फायली करून जेन्ना आमी लोकल कोमनीदाद नाशनलां जेंची जागा ह्या नाशनलान जेंची जागा आसा पळय आनी 350 घरांच्यो जी एनक्रोचमेंट आसा तेंची जागे खातीर तांकां फायल पयलीं घालची पडटा असो विधायकान कायदो सांगतालो. आनी तेन्ना आमी घातल्या उपरांत तेंच्यांनी एक 15-20 दिसां भितर आमकां नोटीस धाडली, लेटर धाडलें एडवोकेटाच्या मार्फत की आमी तुमकां मान्यता कन्सेंट जें आसता पळय तें कन्सेंट दिना आनी तें कन्सेंट जर दिना कारण इतलेंच की ऑनरेबल हायकोर्टान हें डिस्प्यूट पेंडींग आसा म्हणून तेंच्यांनी अशें आमच्या लोकांक लेटर धाडलें. इवन म्हाका वचून लेटर धाडलें. तेज्या उपरांत जो सेकंड स्टेप आसलो तो 372 कलम 2B आनी क्लॉज 10 म्हणून आहा त्या 10च्या आदाराचेर आमी अपील करप आसता. एडमिनिस्ट्रेटर नॉर्थ झोन म्हापसा म्हणजे कोमनीदादीचो हेड जो म्हापसा नॉर्थ झोन आसा पळय तेजे कडेन आमी अपील फायल केलें. अपील फायल करता आसतना आमी खूब लोक गेले, आमी फायली व्हरोन थंय दिल्यो आनी तेज्या उपरांत जो मागीर फुडलो प्रोसेस आसलो की आमकां कन्सेंट दिवप काय ना दिवप हें ऑलरेडी थंयसर हियरिंगां जाली. आतां फुडलो प्रोसेस थंयसर हियरिंगां चालू आसता. कोर्टा भाशेन थंयसर प्रत्येक मनशाक थंयसर येवन तेजी हियरिंग आसता. ती 2-3 हियरिंगां जाल्या उपरांत मागीर जाय जाल्यार त्या एडमिनिस्ट्रेटरान इन्स्पेक्शन करप आसता. तें इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत तो सायडीर येता आपली टीम घेवन. अश्यो कांय ज्यो प्रतिक्रिया आसा त्यो जाल्या उपरांत कन्सेंट दिवप आसता. आतां विशय इतलो की कितें जालें जाल्यार थोड्यांक कन्सेंट मेळ्ळें आसा, ज्यो नॉर्मल केसीस आसा पळय तांकां कन्सेंट मेळ्ळें आसा. थोड्यांनी कन्सेंट हाडून बसून एडिशनल 2 मागीर जो फुडलो प्रोसेस आसा पेमेंटाचो लिगलायज करपाचो एक दुसरो ऑथरायज ऑफिसर आसा एडिशनल कलेक्टर 2 पणजे थंय ती फायल व्हरून दिवची पडटा. थंय दिल्या उपरांत फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्री जेणेन एक प्रोग्राम केलो वांटप केलें सनदी हें तें तितून कोमनीदाद 372B ऑर्डरी आमच्या नाशनलान 5 ऑर्डरी ऑलरेडी फायनल ऑर्डरी दिल्ल्यो आसा. तेजो पेमेंट जाल्लो आसा. कोमनीदादीच्या नांवान कोमनीदादीक एडमिनिस्ट्रेटरा थ्रू पेमेंट जाल्लो आसा. एक सांगपाचें म्हणल्यार एग्जाम्पल जो 7,20,000 300 स्क्वेअर मिटर जागो एक आमची केस आसा पळय ती केसीक 7,20,000 भरचे पडले. सरकाराचे 20% पेनल्टी आसता प्लस कोमनीदादीची जे रेट बसयल्ली आसा 2,000 नासतलो पर स्क्वेअर मिटर अशें धरून ताका ती एडमिनिस्ट्रेटराक तेणी RTGS नाजाल्यार DD काडलेले. अशें सगल्यो फॉर्मेलिटी करून 5 ऑर्डरी ऑलरेडी येयल्ल्यो आसा. तितून 2-3 भाशेन आसता. एक नोटीस ऑर्डर आसता हियरिंग कोमनीदादी परत हियरिंग घेता कलेक्टर तेंचें सॅटिस्फॅक्शन घेता आनी तेज्या उपरांत मागीर फायनल ऑर्डर करता. सो म्हाका आमी म्हणटा तितूंतल्यो 200 तरी फायली जाल्ल्या भितर आसा आनी तितूंतल्यो म्हाका दिसता एडमिनिस्ट्रेटर नॉर्थ झोन म्हापसा जे बरें काम करता थंयसरूच लागून सकाळी नासतना तेंच्यांनी ऑर्डरी ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा कित्याक ताका प्रोसेस आसता तो लॉंग लेंथी प्रोसेस म्हणटकूच ते रोखडेच दिवंक मेळना. तशेंच एडिशनल कलेक्टराक पासून आमकां वेळार वेळ नोटिसीस ऑर्डरी ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा. हांव दोनूय ऑथरायज ऑफिसर आहा पळय तांकां खरेंच मनाक काळजून तेंचे देव बरें करूं म्हणटा की खंय तरी मनशांक चड हॅरेस करिनासतना जे मातशे बारीक बारीक कितें तर प्रॉब्लम्स आहा जाल्यार पासून ती सॉल्व करून तेंच्यांनी ऑर्डरी दिल्ली आसा. आनी मुद्दम लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तेंच्या सरकाराक हांव परत मना काळजानसून एक रिप्रेझेंटेटीव नाशनला ह्या घरा खातीर जो विशय सदैव मांडटालो त्या खातीर हांव तेंचें हें आमकां जी विधायक हाडून ज्यो फायली केल्यो फायली आमी करून ज्यो आमच्या आयज हातीन ऑर्डरी आसा आतां सो कॉल्ड जे तुमी म्हणटात पळय ते ऑपोजिशन जे बोबो मारतात आजुनी मारतात फुडें मारतले कित्याक इलेक्शन तेंकलेलें आसा. पूण हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां जे सो कॉल्ड जे म्हणटात पळय ना हायकोर्टान आसा कांय जावचें ना भायर पडटले ज्यो तांकां जर जाय जाल्यार म्हाजे कडेन थोड्यो म्हाज्या लोकांच्यो ऑर्डरी
कॉपीज आसा ज्यो हांवें रिकॉर्डाक घेतल्या कित्याक चडश्यो फायली हांवें केल्ल्यो की म्हाका कळपाक की ह्या सरकारान खरें तें विधाय काडलां तें सारकें आसा काय ना आसा. एडमिनिस्ट्रेटर, एडिशनल कलेक्टर, एडमिनिस्ट्रेटर नॉझर म्हापसा हेजे जजमेंट आनी हेजी ऑर्डर आनी फायनल ऑर्डर पेमेंट जावन रेगुलरायज जालें घर म्हणून अशी डायरेक्शन दिल्लें आसा. त्या डायरेक्शनान त्या हितून पेरान ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा डायरेक्टरान आनी डायरेक्शन दिल्लें आसा. लँड सर्वे आनी मामलेदार म्युटेशन करचें हे ऑर्डरी प्रमाणे. म्हणजे म्युटेशन म्हणजे कितें कोमनी जातीच्या नांवान तुजें नांव आतां 114 चडटलें प्लस पार्टिशन कर म्हटलां ऑन द बेसीस ऑफ द ऑर्डर द एप्लिकंट इज एंटरटेल्ड टू पार्टिशन द प्रॉपर्टी. म्हणजे तेजें स्वताचें नांव 114 येतलें. आतां सो कॉल्ड जे ऑपोजिशन बोव मारतात पळय की कांय जावचें ना जाल्यार स्वता मामलेदाराक डायरेक्शन दिल्लें आसा 114 नांव हाड म्हणून. पार्टिशन कर म्हटल्यार आमी जेन्ना प्रॉपर्टी घेता सेल करता तेन्ना ह्योच फॉर्मेलिटी आसतात. त्यो ऑर्डरी जर सो कॉल्ड जे कोण नॉलेज आसलेल्या मनशाक जर फकाणां दिसता त्यो ऑर्डरी म्हाजे कडसून व्हरच्यो आनी तेणी आनी खंयच्या तरी बऱ्या एडवोकेटाक त्यो वाचून दाखोवच्यो. लोकांक गुमराह करचें न्हू, लोकांक पिशार काडचें न्हू. जे घर गरीब आपल्या घरा खातीर भुरग्यांचे फाल्यां कितें जातलें हें चिंतीत आसता आनी तांकां तरी तुमी आनी तकलेर तेंचे भार दिवं नाका. हांव आनेकदां लास्ट दवरता सांगता आसतना सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी तेंचे मुख्यमंत्री बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी तेंचे आख्खे लिडर्स आमी तुमच्या पार्टिंबा सदीत आसतले कित्याक हे घराचो जो विशय आसलो हो तुमी सोडयल्यात आनी फुडली जर कसली अडचणी आहा जाल्यार तुमी आमकां फूल पार्टिंबा तुमचो सरकार दितलो आनी आमी तुमकां खंय ना खंय तुमकां सपोर्ट करतले अशें सांगून हांव चडांत चड सरकाराक देव बरें करूं. फाटल्या दिसांनी अशें आयकूं येतालें की ऑपोजिशन एक हें करतालें की ते हे कलेक्टर आनी एडमिनिस्ट्रेटर हेंच्या भितर कितें पयशांचो वेव्हारूय करचो पडटा म्हणून. हें कितें म्हणपाचें तुमचें? बरो प्रश्न विचारलो म्हाका कित्याक हांवें तर तो व्हिडियो पळोवंक ना पूण म्हाका कोण सांगताले म्हणटकूच पळोवंक कसो दिसलो जाल्यार हांवें आयकलां एक व्हिडियो कोण तरी एक ऑपोजिशन सांगता की खंय तरी खंय एडमिनिस्ट्रेटरान कलेक्टरान खंय तरी तांकां पयशे दिवचे पडटा कोण तरी एजंट जाल्ले आसा. म्हाका दिसना की आमच्या तरी नदरेक अजून येवंक ना. ताका खंय तरी कोणी सांगला जाल्यार त्या मनशांनी खंय तरी ताका एविडन्स दिवन कंप्लेनी करप आनी ते स्वता खंय तरी सरकार पर्यंत पावून एक्शनूय जावंक जाय अशें जर कितें जालें जाल्यार. आतां एडमिनिस्ट्रेटरान जेन्ना आमी स्वता आमच्या गांवचे केसीस घेवन गेले तेन्ना आमकां थंय खंयसरूच अशें कांयच दिसूंक ना. फक्त डिले जाता तो तुमकां आमी सांगला प्रोसेस कितें आसा हियरींग जावची पडटा इन्स्पेक्शन जावचें पडटा. हे फक्त डिले एडमिनिस्ट्रेटर करिना कित्याक तो प्रोसेसूच तसो आसता. आतां कलेक्टरान म्हणून तुमकां सांगलें आमी हियरींग जावचें पडटा परत तेंचे ऑर्डरी काडटलो जाल्यार तांकां सांगपाचें म्हणल्यार जवळ जवळ एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन जे म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे 500 केसीस ऑलरेडी येयल्ले आसा नॉर्थ गोवाच्यो. सो 500 कशी म्हणजे म्हाका तरी अशें दिसता की 7,000 केसीस येवपाच्यो आहा खंय अशें जर कॅल्क्युलेशन केलां त्या प्रमाणे. 500 केसीस जातले तो 2 दिसान आनी एका म्हयन्यान कशें सॉर्ट आउट करतलो अशें आमी त्या ऑफिसरांचेर चिंतूंक जाय. आनी दुसरी गजाल जर अशें कितें जर पयशांचो वेव्हार जाता म्हणटा जाल्यार इट इज एन इरेलिवंट टू टॉक एट दीस स्टेज. कळ्ळें न्हू. कित्याक म्हाका तरी दिसता पयशे भरचे पडटा पोमनिदादी भरचे पडटा ताका आरटीजीएस करचे पडटा. पोमनिदादी एडमिनिस्ट्रेटरान ते ऑर्डर कलेक्टराचे येयल्या उपरांत तो पेमेंट करचो पडटा आनी ते आरटीजीएस नाल्यार नेफ्ट अशें कितें करून ते बँक एकावंटाचे थ्रू तांकां पयशे वयता. इतकी वर्सां जालीं आतां तुमी ह्या तुमच्या जमनी खातीर झगडटाले पूण हें सरकार जें डिसिजन घेतलां हें खरेंच बरें आसा लोकांक अशें सरकाराक घेवचें पडलें. हेच्या पयलीं जे हांव सरकार येवन गेले जे फक्त आश्वासनां दिताले हांव सांगता की हांव एक बीजेपीचो कार्यकर्तो म्हणून सांगिना. स्वर्गीय मनोहर पर्रीकार जेन्ना 2001 सीएम जाले हांव तांकां आयज पर्यंत सल्यूट करता कित्याक हो विधायक 372 कलम 1(2) आपलो तो पयलीं तेणीच हाडलेलो पूण पयलींचे तेज्या मदीं आनी कोण तरी सरकार येयलें तेज्यान तो होल्ड करून दवरलो. पयलीं सुप्रीम कोर्टान एक खंय तरी एफिडेवीट फायल केली देन चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा कित्याक की आमी ह्यो जागो गरिबांक दिवचे ना रेग्युलरायज करून दिवचे ना रिस्टोर करतले आनी जागो परत कोंकणीदार दितले. म्हाजे कडेन ती एफिडेवीट आहा फाटल्या दिसांनी एफिडेवीट ती आमी खंय तरी व्हायरलूय जाल्ली. चीफ सेक्रेटरी देन श्रीवास्तव म्हणून ताणें आमी सुप्रीम कोर्टाक एफिडेवीट दिल्ली खंयच्या बेजिसाचेर पयलींचो एक मदीं गव्हर्मेंट आसलो. कळ्ळें न्हू. ते गव्हर्मेंटाचें नांव घेयना ते तेंचें हेजें नांव घेयना पूण सांगपाचें म्हणल्यार मनोहर पर्रीकार स्वर्गीय हेणीन तो कायदो तेन्ना हाडलेलो आनी आयज परत जेन्ना हायकोर्टाचो सो मोठो पेटिशनाचेर चीफ जस्टीस ऑफ सो मोठो हायकोर्टाचेर पेटिशन जेन्ना इलिगल एनक्रोचमेंट अनऑथरायज हावला खातीर जेन्ना ऑर्डर पास जाली की गोंयभर जे रस्त्यार आसा
मागीर संस्थेतले जागे आसा गव्हर्मेंटाचे जागे आसा ते सगळे काडचे आनी परत ते संस्थेक दिवची. जेन्ना अशी ऑर्डर येयली गोंयभर लोक जे पळय आमी आज नोकऱ्याचे जे पळय आयज जागे हाडून जे लोक रावल्यात तेंच्यांनी करप कितें. हे सरकाराचेर ह्या आयच्या सरकाराचेर संकट कोसळ्ळें. म्हणून तर त्या संकटाक प्रायम मिनिस्टर अमित शाह आनी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री सगळ्या लिडरांक घेवन ते खंय तरी एक वयर PMन वचून मेवले आनी तेंच्यांनी हो एक कायदो हाडलो जो आयज गोरगरीब जे पळय लोक घर नासले ते घरांत हाडून जेंच्यांनी कायदेशीर करपाचो मार्ग हाडला ही स्कीम हाडल्या. तुमकां हांव आनी एकदां परतून सांगता की खरेंच ह्या मुख्यमंत्र्याक आनी तेच्या सरकाराक आमी कामाना काळजाचो देव बरें करूं म्हणपाचें.